दुयेंतींक नागोवन डीडीएसएसवाय सोंपोवन निमाण्या स्टेजीर जीएमसी धाडपी हॉस्पिटलांचेर खर कारवाय. आरोग्य मंत्री विश्वजिताची शिटकावणी. कोवीड दुयेंतींक ॲडमिशनां दिना जाल्यारूय कारवाय. वाडटे कोवीड केशीच्या फाटभुंयेर हॉस्पिटलांच्या तयारेचो नियाळ घेवंक आज फाल्यां देशभर मॉक ड्रील. गोंयांत आज ऑक्सिजनाचो सांठो, वखदां, कोवीड वॉर्ड सुविधाचो डाटा धाडटले मंत्रालयाक. बजेटातले घोशणा 100% लागू करपा खातीर एक्शन प्लान आराखड्या सयत सगळ्या खात्याच्या सचिवा बरोबर मुख्यमंत्र्याची बसका. स्वयंपूर्ण गोंयचेर फोकस. शापोराच्या राज चोडणकारान बुडपी केरळच्या पर्यटकाक वाचयलो. नुस्तें मारूंक गेल्ले कडेन बुडपी दिसलो. फाटीं फुडें पळयनासतना मारली उडी. गोंयभर राजाची तोखणाय. गोंयांत अल्पवयीन चलयांचे अपहरण प्रकरणात वाड. 2 वर्सांत 94 केशी, 8 सुटूंक ना. अपहरण करपी चडशे वळखीचे. मडगांव ट्रायल कोर्टाची दुरुस्ती पुराय, साधन सुविधा जाग्यार. जिल्लो कोर्टात शिफ्ट केल्ले 4 कोर्टरूम. सीएनजी सप्लाय करपी गोवा नॅचरल गॅसीचो ट्रक बायथाखोल बोरये उमथलो. ड्रायव्हर बऱ्यान साल्वार, किरकोळ जखमी. Fire brigade Goa natural gas कंपनीच्या तज्ञांनी परिस्थिती हाडली आटपाक. काणकोणा शेळ्या अपघातान एकलो पुलीस कॉन्स्टेबल गेलो. मोटार आनी नुस्त्याच्या कंटेनराचो अपघात. अंजून पुलीस स्टेशनाचो आनी 4 स्टाफ जीएमसीन क्रिटिकल. भारतात 3167 वाग, 2018 आशिल्ले 2967. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन रिलीज केल्या नव्या टायगर सेन्सस डाटांतल्यान स्पश्ट. अदानीवेले ट्वीट. काँग्रेस फुडारी राहुल गांधीक बादतले. 14 एप्रिला उपरांत ताचे आड कोर्टात याचिका घालता. आसामाचो मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्माची शिटकावणी. देशात कोविडाच्यो नव्यो केशी 5337, एक्टिव्ह केशी 32,814. गोंयांत 108 नव्यो केशी, एक्टिव्ह केशी 776. बंगालाचो फंड आडावन दवरला म्हूण तृणमूल काँग्रेस फुर्योज. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीक 1 कोटी चिटयो धाडपाची मोहीम लोकांकडच्यान बरोवन धाडटले. खासदार अभिषेक बॅनर्जीची घोशणा. कर्नाटकात सत्ता राखूंक बीजेपी झुजा पावड्यार ग्रावणार. उमेदवार फायनल करूंक सीईसीची बसका. बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा, गृहमंत्री अमित शाह बसकेक. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीच्या शिक्षणाच्या प्रश्नावेल्यान दिल्लीच्या राज्यपालान मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवालाक धुलो. कांय लोक खंय शिकून लेगीत अडाणी. खरगेच्या फुडारपणाखाला काम करूंक आवडटलें म्हणटा कर्नाटका काँग्रेस अध्यक्ष डी के शिवकुमार. मल्लिकार्जुन खरगे कर्नाटकाचो मुख्यमंत्रीपदाचो दावेदार म्हूण चर्चा. सरकार विरोधी गीत गायले म्हूण मुंबयचो फामाद रॅपर उमेश खडे आड मुंबय पुलिशेंत गुन्हो नोंद. जनता बोंगळी केली म्हूण मराठी रॅप व्हायरल जाताच कारवाय. सिरियान रॉकेट हल्लो केल्या उपरांत इस्रायलाची मोठी कारवाय. सिरियाचेर तोफांचो मारो करून इस्रायली मिलिटरीची जाप. भारताच्या प्रियांशी राजवतान फ्रांसात जाल्ली Orleans master super 300 badminton tournament जिखली. डेन्मार्काच्या मॅगन्स जॉन्सनाक हरयलो. आयपीएलात आज रॉयल चॅलेंजर्स बेंगलोर आड लखनौ सुपर जायंट्स मॅच. आनीक एक मॅच जिखून सुवात घट करपाक लखनौचो यत्न. आरसीबी जैत जोडून ट्रॅकार येवंक करतली यत्न. शेअर मार्केट पॉझिटिव्हार बंद. सेन्सेक्स 59,840 जाल्यार निफ्टी 17,624 बंद.